सगळे आमी देमी घालुया. Sacramenta Raololia Mogacha Jesus Sacramenta मोगाच्या भावा भयणीनो, जंय जेजू आसता थंय उंचांबोडाय पयस वेता. जंय जेजूचें आसणें आसता थंयसर भिरांतेक जागो ना. जंयसर जेजू आसता थंयसर दुबाव सगळे पयस वेतात. ताकाच लागून ही थोड्यो घडयो आमी जेजू सांगाताक सारतेल्यो, जी आमची भिरांत आमी ह्या दोंगरार घेवन आयल्यो.
जी आमचे दुबाव ह्या दोंगरार घेऊन आयल्या, जी आमच्या जिवितान उंचांबड आसा ती आमी घेऊन आयल्या, हे वेळार जेजू सांगता म्हज्या पांयां सोरशीं दवर. Friends, where Jesus is, there is no place for restlessness. In Jesus' presence, there is no space for suspicion and doubts. In Jesus' presence, there is no place for unrealistic and realistic fears. Jesus says, come to me with all those fears, with all those doubts, with all those worries, troubles and restlessness, and I will give you rest. ओ बावाट मोगाच्या बावा भयणो, जेजू म्हणटा तुजी भिरांत म्हजे सोरशीं घेवन ये. तुझे दुबाव जिवितान दुबाव घेवन आसा, प्रश्न घेवन तूं भोंवताय, म्हजे सोरशीं ये. तुझ्या जिवितान उत्सांबोडाय आसा, शांती ना, सगळी उत्सांबोडाय, कुटुंबान उत्सांबोडाय, ही उत्सांबोडाय म्हजे सोरशीं घेवन ये. आनी हांव तुझ्या सगळ्या प्रश्नांक समाधान दितलो, तुझ्या सगळ्या प्रश्नांक जबाब दितलो. वो बावाट ह्या आयच्या मिसांत आमी नियाळ्ळा, आनी होच बावाट जेजूच्या मुखार वेळ सारतना आमी वेव्हारान घालूंक वावुरतले. ताकाच लागून आमी म्हटलां, बापाच्या एकल्याच पुता, ओय देव जावन आसा बापाचो एकलोच पूत. देव जावन जेजू जावन आसा आमचो सोरवोंडार. जेजू जावन आसा राजांचो राजा. हे आमच्या जिवितान पयलें आमी ओळखुया. ताकाच लागून ह्या वेळार आमी भावार्थान विश्वासान आमी दुबाव धरून न्हय, पूण आमी विश्वास धरुया. वय जाका हांव म्हजी मान बागयता, जाका हांव नमस्कार करता, ताका पदवी आसा सगळ्यांचेर. ताका पदवी आसा सगळ्यांचेर जैत व्हरूंक. ही इज पावरफुल एंड हिज पावर surpasses anything. ताकाच लागून ह्या वेळार आमी सगळे खालतीकायेन आनी विश्वासान आमी नमस्कार करूया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. मोगाच्या बावा भयणीनो, थोडो वेळ, चड वेळ न्हय पूण थोड्यो घडयो आमी जेजू सांगाताक सारतल्यो. आमचो बावाट, शेडो मेडो बावाट आमी ओकोंड करूंक वावुरतल्यो. जेन्ना आमी वेताव घरा तेन्ना आमचो बावाट पलको न्हय, आमचो बावाट उणो न्हय, पूण आमचो बावाट घट गिरेस्त ओकोंड करून वेतले. आनी ताकाच लागून आमचे दोळे जेजूचेर आसुनी. आमचे दोळे, आमचें ध्यान मन जेजू जो पोरजोळटा त्या उंड्यांत ताचेर आसुनी. ह्या उंड्यान जेजूचें रूप आमी पळोवया. ह्या उंड्यांतल्यान जेजू म्हाका दिसता हें आमी अणभवया. आनी देवाक सांगुया, जेजूक सांगुया, दिन वाचुया. कित्याक लागून? कित्याक ताणें
आमकां ह्या सुवातेर हाडली. ताणें आमकां ह्या सुवातेर आमकां हाडली अशें सजमुची न्हय, हांव म्हाका जाय म्हणून आयलां. हांवें म्हज्या येवजणे परमणे म्हाका जाय देखून हांव आयलां न्हय. पूण यू हॅड एन अपॉइंटमेंट टुडे विथ जीसस. बिलीव इन दॅट. येस, यू मे हॅव प्लॅन टू बी हियर, बट यू हॅड एन अपॉइंटमेंट विथ जीसस. ताकाच लागून जेजून तुका हाडला कित्याक हो संदेश दिवंक की हो बावाट घेवन वच. व्हडलो बावाट न्हय, सांसवां इतलो इल्लोसो बावाट तुज्या जिवितान आसत. खरो बावाट इल्लोसो पासून आसत तुज्या जिवितान जायत्यो बदलण्यो आनी पेकवणी तुका फावो जातली. ताकाच लागून ह्या वेळार देवाक दिन वासून आमी गितांतल्यान दिन वाचुया. गितांतल्यान आमी देवाक दिन वाचुया. सांगुया, सायबा जायते हांव मागूंक आयलां, पूण जायते म्हाका तुवें दिलां हेंवूय हांव विसरलां. जायते हांव मागता, पूण जायत्यो वस्तू हांवें दोळ्या आड कश्यो गेल्यात. दीस तुवें म्हाका दिला, कितलीं जाणां आयचो दीस पळोवंक तांकां मेवचो ना, मेवंक ना, थोडी सोंपलीं. म्हाका तुवें दीस दिला, घोडे म्हाका सर्वीस दिला, व्हडली दिवंक ना, पूण जायतीं जाणां सर्विसेक लागून मागतात, रडटात. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, देवाक दिनवास तुज्या जिवितान कितें दिलां त्या पासत. देवाक दिनवास तुज्या जिवितान कितें तुका मेवलां ते पासत. घोडे व्हडल्यो वस्तू जावंक नात. जिविताचें देणें तुका दिलां. जेवण खाण तुका आसा. बायल भुरगीं आसात. थोडीं जायतीं जाणां भुरग्याच्या देण्याक आशेतात. जायतीं जाणां जिविताच्या सांगात्याक आशेतात. जायतीं जाणां आपल्या जिवितान बरेपण सोदतात. आनी ह्या वेळार तुका दिलां. बी ग्रेटफूल फॉर द थिंग्स दॅट गॉड हॅज गिवन यू. यू मस्ट हॅव बायपास्ड, overlook these things and fail to thank the Lord. ह्या वेळार देवाक आमी ह्या गितांतल्यान दिन वाचून सांगुया, सायबा तुका हांव दिन वाचतां. ज्यो वस्तू हांवें तुका दिन वाचूंक विसरलां, ह्या वेळार ह्या गितांतल्यान देवाक आमी दिन वाचुया. O Lord Baba, O Lord Putra, O Lord Tuka, O Vidratmya, O Lord Baba, O Lord Putra, O Lord Tuka, O Vidratmya, Atu Baba. तुका दिल वाचना संवसाराक येवन मोगपाक जाता. एक बोट तुमचो प्रेमदादीचो मानून घेता. मिस्टर व्हडलो मोहिमा, मोहिमा बापा, मोहिमा पुता, मोहिमा तुका, O Vidratmya, मोहिमा बापा, मोहिमा पुता, मोहिमा तुका, O Vidratmya. आतू वार्ता तुका दिन वाचना संवसाराक येवन मोगपाक जाता. एक मोठोसो प्रेमदादीचो मानून घेता. इस्कर व्हडलो हालेलुया,
कोणाक जाय ताणें बसूंक जाता, कोणाक जाय ताणें दिमी घालूंक जाता, कोणाच्यान जाता ताणें. पूण बोस वो दिमी घाल आमचो नियाळ आमी चालूच दवरुया. हे वेळार आमचे सगळे दोळे आमी धांपुया. आमचे दोळे धांपून जे आयच्या दिसाक शुभ वर्तमान आमी वाचलां ते आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. तूं जेजू बारा आसा, 12 शिसां बरोबर तूंय जेजू सांगाताक आसा हें तुज्या मनांत पडे. Visualize the scene that we have heard in today's gospel. See yourself with these 12 disciples. You are with Jesus. जेजू सांगाताक तूं आसाय. सकाळी ते सांजे जायत्यो वस्तू जेजून केल्यो, जायत्यो मिलाग्र्यो जेजून केल्यो. जेजू भोंवलो, जायते प्रवचन बरें जेजून शिकयलें. आनी ह्या वेळार थकलो, सांजेचो वेळ जालो, जेजू थकलो. आनी ह्या वाटेन तावन त्या वाटेन पलतडी वचूंक जेजू आनी शीस आनी तूं भायर सोदतात. तूं वड्यांत आसा दुसऱ्या शिसां बरोबर. जेजू वेऱ्या लागीं उशें घेवन न्हिदला. आनीक बोट फुडें वचत सुरू जाता. गालिल्यांतल्या दर्यांत जेजू पलतडी वेता. सगळे कुशाल आसात कित्याक जेजू तांच्या सांगाताक आसा. सगळे आसतात, खेळटात, उलयतात. आख्खे दीसभर जें कितें जालां तें सांगतात. पडे जेजून हाका बरो केलो, पडे जेजून ताका बरो केलो, जेजून ही वोपार सांगली, जेजून ही शिकोवण आयज सांगली. तूंय शिसां सांगाताक उलयता, कुशाल आसा. सगळें जिवितान बरें चलता, खुशालकायेन वेळ सारता. आनी तेन्नाच आवचितूच नितोड मोड आसलेलें कुपां आसलेलीं तीं काळीं जातात. उजवाडीत आसलेलो तो काळूक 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 जाता. शितळ शांत आसलेले आतां भरमसाट वारें मारता. खूब फोर्सान हें वारें वादळ मारता. व्हडलीं व्हडलीं ल्हारां तूं तुज्या दोळ्या मुखार पळयता. ही ल्हारां येवन ह्या व्हड्याचेर फुट्टात आनीक उदक ह्या व्हड्यांत बोटींत भितर येता. ह्या वेळार कुशाल आसलेलो सगळो उत्सांबडाय येता. तूं त्या बोटींत आसाय आनी बोट आलता दोलता बुडटा अशी दिसता. ल्हारां मारता तेन्ना ल्हारांचे वयर बोट पावता. ल्हारां सकला वेता तेन्ना ल्हारां उदकान बोटींत वेतात आनी सगळी उत्सांबडाय भिरांत तुज्या जिवितान येता. भिरांत ह्या शिसांच्या जिवितांत येता. जिवीत हांव जिवंक पावतलो काय, म्हजो फुडार कोबार काय, आतां कांयच ना, आय हॅव टू डाय इन दीस स्टॉर्म. शीस, पेद्रू, जुआंव, आंद्रे
जाकोब जे खारवी आसलेले ते सगलो प्रयत्न करतात व्हडे परतून जाग्यार हाडूंक. आपलो सगळो अणभव ते घालतात परतून हे व्हडे व्यवस्थीत करूंक. पूण जितले ते करूंक सोदतात वादळ वारे मारून परतून ते जमनीर शेवटतात. आनी थोड्या वेळा भितर तांकां गमून येता आमचे लागीं हें जावचें ना. म्हजी ताकद, म्हजो पावर, म्हजी शक्ती, म्हजो अभ्यास, म्हजे अणभव म्हाका पावचो ना ह्या वेळार. आनी ते जेजूक पळयतात. तूंय पळयता, तूंय तांचे बरोबर आसा. आनी जेजूक तुमी उठावंक वेतात. जेजूक सांगतात, सायबा पळय आमी बुडटाव, आमकां साल्वार कर. लारां इतलीं वरिश्ट आमचें व्हडें फुट्टा, आमी बुडटाव, आमकां साल्वार कर. आनी जेजू आपले दोळे उगडटा आनी तुका पळयता. ह्या वेळार जेजूच्या दोळ्यांनी पळय आनी जेजू तुका म्हणटा तुजें नांव घेवन, ओनासिस, कितलो उणो तुजो भावाट. जेम्स, कितलो उणो तुजो भावाट. रोजी, फातिमा, कितलो उणो तुजो भावाट. रॉनी, फ्रेडी, कितलो उणो तुजो भावाट. तुजें नांव घेवन तुका पळयोवन जेजू म्हणटा, कितलो उणो तुजो भावाट. आनी ह्या वेळार तुज्या दोळ्यांतल्यान दुकां व्हांवतात. कित्याक जिवितांत तूं जायतो कश्टवलो तुज्या वस्तूंगी सगळें सारकें करूंक. तुज्या अणभवाचेर, तुज्या शिकपाचेर, तुज्या पयशांचेर, तुज्या ताकतीचेर, तुज्या शक्तीचेर तूं पातयेलो जिवितांतलीं मोडां थोंडावंक. पूण जेन्ना कांयच जायना जालें, तुका दिसलें तुजी शक्ती पावना, तुजें कांयच चलो ना, तेन्ना जेजूक तुवें उठायलो आनी म्हटलें, सायबा म्हाका साल्वार कर ह्या तुफानांतलो. सायबा म्हाका साल्वार कर ह्या वादळांतलो, हांव बुडटां. आनी जेजू तुका म्हणटा, वय हांव आसतना तूं केन्नाच बुडचो ना. जेन्ना हांव तुज्या बोटींत आसा, तुज्या जिवितांत आसा, तुज्या कुटुंबांत आसा, तेन्ना तूं केन्नाच बुडचो ना. मोगाच्या बाबा भयणीनो, शीस त्या दिसाक साल्वार जातात फकत एकूच वस्तूक लागून, ते जेजूक होड्यांत घेवन वेतात. ते जेजूक आपल्या बरोबर घेवन वेता. जेजू त्या दिसाक नासलो म्हणलेले, जेजू मागीर येतलो, आमी पयले वचुया. जेजूक मागीर कोणी तरी घेवन वेतलो, आमी पयले या. त्या दिसाक तांचो निमाणो दीस जावपाचो. ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणीनो, द स्मार्ट थिंग दे डू दॅट इवनिंग इज दॅट दे टेक जीसस along with them in the boat. जेजूक त्या दिसाक आपल्या बरोबर व्हरतात आनी की मोड आनी तांचे जिवीत ते सांबाळटात. आयज मोगाच्या बाबा भयणो,
तुज्याय जिवितान वादोड मोरडां मारल्यान जेजूक सांग, तुझे दोळे उक्ते करून जेजूक सांग, जो जेजू त्या वड्यांत आसलोलो तो जेजू ह्या आल्तारांत ह्या उंड्याच्या रुपांत आसा. जेजूक सांग, सायबा म्हज्या जिवितान वादोड मोड मारता, म्हज्या भुरग्यांचें टेन्शन चड जालां, आय एम स्केर्ड. आय इनवायट यू टुडे, कम टू माय प्लेस, कम टू माय होम दीस डे. जशें परी शिसांनी बिजी आसतानाय आख्खो दीस बिजी आसतले, पूण वेता आसतना ते जेजूक घेवन वेतात. आयज हें एडोरेशन सोंपतोच मोगाच्या बाबा भयणो, तूं एकलोच घरा वचूं नाका, पूण जेजूक सांग, जेजू हांव हांगा आयलां पूण म्हजीं भुरगीं घरा आसात. जेजू हांव हांगा आयलां, म्हजो घोव घरा आसा. जेजू हांव हांगा आयलां, म्हजो कुटुंब घरा आसा. तूं म्हजे बरोबर म्हज्या कुटुंबान, म्हज्या फामिलींत आयज ये. आमचो बावाटुणो आसा तो भरून काड. आमी बुडटाव, निराशेपण म्हज्या जिवितान आयलां. कम जीसस, आय इनवायट यू लायक द डिसायपल्स टू कम अलोंग विथ मी टू माय फॅमिली. ह्या वेळार ओगीच रावून मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजू म्हणटा इतले बिजूड कित्याक, इतल्या उण्या भावार्थाचे कित्याक, जेन्ना हांव तुमच्या बोटींत आसा, जेन्ना तुमी म्हाका आपयलां, आमंत्रण दिलां, घेवन गेल्यांत, कित्याक तुमकां भिरांत. जायतीं बाबा भयणां उलयतना अशें म्हणटात, फादर ह्या दोतोराशी हांवें ट्रिटमेंट कोत्ता, दोतोर बेस्ट दोतोर. फादर ह्या हॉस्पिटलान हांव ट्रिटमेंट घेता, हो बरो हॉस्पिटल. फादर हो आदोगाद म्हजी केस झगडटा, म्हजें प्रॉब्लम हो आदोगाद पळयता. गोंयांत तो बरो आदोगाद जायत्यो केश्यो जिखला. मोगाच्या बाबा भयणो, जेन्ना आमी उलयता तेन्ना ह्या भावाट देवानूच दिलेल्या दोतोरांचेर, देवानूच दिल्या मनशांचेर आमी करता. फादर म्हजी पासपोर्ट ह्या एजंटा लागीं दिल्या, हो बरो मनीस जायत्या जाणांचें केलां, म्हाका भावाट आसा. म्हजें फायनान्शियल इन्वेस्टमेंट ह्या मनशा लागीं दिलां, जायतें ताणें बरें केलां, म्हाका भावाट आसा. मोगाच्या बाबा भयणो, बरी वस्त दी. जेन्ना आमी मनशाचेर भावाट दवरता तेन्ना जायतें बरेंपण हो मनीस कोत्तलो अशें आमकां जाता. तर कितलो व्हडलो भावाट आमी देवाचेर दवरूंक जाय. म्हणून ह्या सायबा देवाचेर हांव पातयेतां, म्हाका कांयच जावचें ना. हांवें जेजूक सांगलां, टेक केअर ऑफ दीस थिंग, टेक केअर ऑफ माय डॉटर. म्हज्या भुरग्यांचे, म्हज्या घराचे परिस्थितीचेर नदर घाल, सगळें बरें जातलें. आयज दोतोरांतलो दोतोर, आदवोगादांतलो आदवोगाद, राजांचो राजा आमच्या दोळ्या मुखार आसा. ह्या वेळार तुजें प्रॉब्लम, तुजें वादोड मोड जेजूक सांग. जेजूक सांग, तुजो हांव मोग करता दुनिया, तुज्या पांयां सोरशी हांव आसा. तुज्या पांयां सोरशी हांव आसा, तुजो हांव मोग करता दुनिया, कदींच हांव सोडून वेचो ना. ह्या वेळार तुजी गरज जेजू मुखार दवर. कसलें वादोड मोड घेवन तूं आयलाय, जेजूक सांग, तुजो हांव मोग करता दुनिया. तुज्या पांयां तोडाक हांव रावतलो, तुजे संगी हांव जियेतलो, तुज्या मार्गार, तुज्या वाटेर हांव चलतलो. असलो बावाट हांव घेवन ह्या जाग्या वेलो हांव वचूंक सोदतां. ह्या वेळार मोगाच्या बाबा भयणो, हें गीत आमी गावुया. आनी हें गीत जाल्या उपरांत शेवटाक थोड्यो मिनटां आमचें वादोड मोड, आमचे प्रश्न, आमचे आटेविटे, आमची मागणी ओगीपणी घालुया. ह्या वेळार आमी सगळीं हांगा आसा, हांव आनी तूं, आमकां गरज देखून आमी पयसतावन आयल्या, वा आमकां जेजून गरज आमची दिल्या, फावो केल्या देखून आमी आयल्या. आतांच आवय बापूय आपल्या भुरग्याक घेवन आयिल्लीं दिन वासूंक भुरग्याच्या देण्या खातीर. ह्या वेळार मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमच्यो गरजो, आमचो बावाट वाडोय म्हूण ह्या गितांतल्यान आमी सगळीं मागुया.
दिसोना तुझ्या पायासोनी रावतलो येशू तुझे वाटे नावतलो येशू तुझे सोंगे हांव गायतलो येशू हांव पाटी चोरचोना तुझ्या पायाचोर रावतलो येशू तुझे वाटे नाव चोलतलो येशू तुझे सोंगे हांव गायतलो येशू हांव पाटी चोरचोना तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता येशू तुजो हांव मोग करता आनी सदां तुज्या पायासोर रावतलो येशू तुझे वाटे नाव चोलतलो येशू तुझे सोंगे हांव गायतलो येशू हांव पाटी चोरचोना सगळी म्हणूया तुझ्या पायासोर रावतलो येशू तुझे वाटे नाव चोलतलो येशू तुझे सोंगे हांव रावतलो येशू हांव पाटी चोरचोना देवाक आमी शेवटाक दिनवासी हालेलुया हालेलुया वाखणी तुका जेजू व्हडल्यान आमी देवाची आर्गा तुका जेजू हालेलुया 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 Jesus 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 at this time I pray for everyone here help them to storm down help them hallelujah hallelujah Jesus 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 at this time I pray for every sister every brother every family that is there praying for you praying hallelujah hallelujah bless them grant them all the requests that have come bless them bless their prayers hallelujah bless their families bless their intention prayers hallelujah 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 wakani tuka jesu moima tuka jesu स्तुती तुका जेजू ह्या वेळार जेजू दूर एका कुटुंबा खातीर मागता दूर एका भयणी बाबा खातीर मागता तांची मागणी स्वीकार कर जी बाबांकडून मागतात तांचे खातीर मागता साहेबा तांचे सगल्यो गरजो तांकां दी ह्या वेळार तुज्या पांयां सरशी आसात बाबांकडून मागतात जिवितान वादळ मोड आयला जाल्यार ह्या वेळार तांकां सगल्या वादळांतली पयस कर सगल्या वायटांतली पयस कर हालेलुया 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 मोहिमा तुका जेजू ह्या वेळार जेजू म्हणटात शांती तुमकां आनी दर्या शांत जालो जेन्ना ते बोटीन भितर सरलेले कुशाल आसलेले तसलो परिस्थिती परतून जाली सगलो मोडो परतून धोवे जाले जी खाडी कुपां आसलेली ती परतून नितोड जाली ज्यो व्हडल्यो वसाड्यो लारां फुट्टाली दर्या परतून शांत जालो व्हडें जें आलतालें दोलतालें परतून दर्याचेर शांतीन फुडें वचूंक जालें जे शीस आनी तूं भियेलोलो उचांबट जालोलो दुबाव घेवन आयलोलो मोत्ता कशें दिसलेलें खोबार सगलो संवसार कसो दिसलोलो परतून जेजून तुज्या जिवितान हो बावाट घातलो आतां वेता आसतना मोगाच्या बाबा भयणू कितें घेवन या जेजूचो आशिर्वाद आमचेर घेवन या जेजूक आमचे बरोबर आमच्या जिवितान कुटुंबान आमी घेवन या आनी होच बावाट घेवन आमी भावार्थाची मनशां जावुया घरान गेल्या उपरांत नेगेटीव उलय नाका
घरान गेल्या उपरांत भावात नासलेल्या परी उलोय नाका, जावचें ना, कांयच करूंक जावचें ना. मोगाच्या भावा भयणो, ना तर भावाट आसून कसलोच फायदो ना जातलो. ह्या जाग्यार आयलाय, इतली मेहनत करून आयलाय, वेळ घेवन आयलाय, त्रास घेवन आयलाय, परतून वेताना हो भावार्थाचें फळ तुज्या जिवितान घेवन वच. जेजूक तुज्या जिवितान, तुज्या कुटुंबान घेवन वच. जेजू जेन्ना आसतलो कितलेंय वादोड मारीत, बोट आलोत दोलोत, पूण बुडचो ना हें जेजू आस्वासन दिता. ताकाच लागून आमी सगलीं हांगा आसांव एकामेका पासत मागलां. आमी सगलीं हांगा आसांव खेरीत भाशेन आयज तुमचे खातीर दर एकल्या पासत जे आयज हांगा आयल्यात, घोडे हांगा आसात, ह्या वेळार नात, तुमचे खातीर हांव मागतां. सायबा, ह्या भयणी खातीर, ह्या भावा खातीर, ह्या कुटुंबा खातीर हांव मागतां. जावं कोणाचें टेस्ट आसा, एक्सरे काडची आसा, सोनोग्राफी काडची आसा, जायतीं जाण म्हणटालीं, तांचे खातीर हांव मागतां. थोड्यांची इंटरव्यू दिवची आसा, थोडी इंटरव्यू एग्जाम दिवची आसा, सगळें बरें जावंक तांचे खातीर मागतां. जायत्या जाणांनी आपली पासपोर्ट करूंक घातल्या, कांय ओडचूड नासतना सगळें जावंक हांव मागतां. जायतीं जाणां परदेसांत आसा, आमच्यो फामिल्यो, जावं आमचीं भुरगीं, आमचे कुटुंब, आमचे घोव, आमचे भुरगीं जावं बोटीर आसात, जावं दुसऱ्या देशांत आसात, ह्या वेळार तांचे खातीर हांव मागतां. ह्या वेळार कसली गरज आसा, जेजू सगल्यो गरजो तुज्या पांयां मुखार हांव दवरतां. जिवितान वादोड आयलां त्या भावाक, त्या भयणीक, त्या कुटुंबाक तुज्या पांयां सरशीं दवरतां. हील देम, टच देम, बरो तांकां कर. ओ भावाट, मोगाच्या भावा भयणो, घेवन आमी एकामेका पासत मागुया. तुज्या सायडीन आसा ताचे खातीर माग, कोणूय जावं, दादलो बायल जावं, तुज्या मुखार, तुज्या फाटल्यान आसलेल्या खातीर माग. कसली गरज ताची जावं, सायबा, जें कितें मागता हो भाव हो भयण, ताका फावो कर. ह्या जाग्यार आसात तांचे सगल्यांचे खातीर मागुया. म्हजेय खातीर मागात, सगल्यां खातीर मागुया. सिस्टरी खातीर मागुया, ह्या रितीराच्या घरा खातीर मागुया. कितलीं भावा भयणां येतात वेतात, थोड्यो सिस्टऱ्यो हांगा कांय दिसां रितीर करतात, तांचे खातीर आमी मागुया. इस्कॉलाचीं भुरगीं हांगा येतात, तरणाटी हांगा येतात, पाद्री माद्री हांगा येतात, तांचे खातीर मागुया. सगल्यां खातीर मागून आमचे दोनी हात ह्या वेळार उक्ते धरून जेजून शिकयलेले मागणी आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. ह्या वेळार जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया.
Argantuka Jesu, Argantuka Jesu, Argantuka Jesu Kalzanta. Argantuka Jesu, Argantuka Jesu, Argantuka Jesu Kalzanta. Moi matuka Jesu, moi matuka Jesu, moi matuka Jesu Kalzanta. Moi matuka Jesu, moi matuka Jesu, moi matuka Jesu Kalzanta.